दिसाची एवकरिस्टिक मेरिकल प्रत्येक आमच्या मध्ये असो याजक ह्या वेळा एक्सप्लेन करून आम्हा सर्वां खातीर आज भावार्थान घड जावचे खातीर कित्याक म्हळ्यार एवकरिस्तान खरेंच उंड्याचेर रुपा तो जेजू आमच्या मध्ये हजार आसा खंय घडले अचाप आमी युट्यूबार जायते पटी गुगलार सर्च करा मेळटा आमकां आज याजक तुमच्या विशयान तुमच्या लागीं एक्सप्लेन करतलो प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमी जेजूच्या फुड्यान आसाव जेजूक आमी उलो केला जेजूचें आमी आयकुया आयज होच जेजू तुका आनी म्हाका कितें सांगूंक सोदता काय आयज होच जेजू तुका आनी म्हाका कसलो संदेश दिवंक सोदता काय लेट अस लिसन टू जीसस आयज हेंच आसवट सण तो म्हाका आनी तुका दिता भिवू नाका हांव तुज्या सांगाता आसा प्रितीच्या बाबा भयणीनो सांतिस्मान आहलोलो खरो जेजू जावन आसा तो बेश्टो उंड्याचो कुडको न्हू खोऱ्यांनीच तो जेजू आनी ह्या जेजून जायते पावटी खुणां दिवन दाखोळ केलेलें आसा लोकांक की हें खरेंच आपणाचें मांस रोगत जावन आसा म्हणून He has proved it through Eucharistic miracles. जायत्यो मिलाग्री जाल्ल्यो आसा संवसारभर जायते पावटी हेंच सांतिस्म पळय आसा जेजूच्या मांसा रोगतान बदललेलें आसा जायते पावटी जाला आनी प्रितीच्या न्हू आमचो पाप साहेब फ्रांसीस तो बिस्म साहेब आसतना अर्जेंटिना देशान थंयसर पासून जालेले सांतिस्म जो भितर दवरलेलो तो जेजूच्या मांसा रोगतान बदललो आनी जेन्ना हे मांसाचो कुडको तांकां मेवलो तेन्ना ते टेस्टिंगाक धाडलें आनी टेस्टिंगाक धाडीत जाल्यार कितें मेवलें तांकां खरेंच त्या मनशाच्या मांसाचो कुडको ब्लड ग्रूप टेस्ट केलो खंयचो ब्लड ग्रूप AB ब्लड ग्रूप मेवलो तांकां आनी प्रितीच्या बाबडीनो जो मांसाचो कुडको तांकां मेवलोलो तो एका मनशाच्या काळजाचो कुडको म्हणून तांकां थावें जालें टेस्टिंग केल्या उपरांत खरेंच प्रितीच्या बाबडीनो आमच्यांनी म्हणोंक जाता हो ब्लेसड सॅक्रमेंट सांतिस्म पळय आमचे फुड्यान आसा परोम संस्कार पळय आमचे मदें आसा जेजूच्या काळजाचो कुडको जावन आसा जेजूचें काळीज तें जावन आसा प्रितीच्यानो जो जेजू आमचे फुड्यान आसा ज्या जेजूक आमी बोसतांव आमी कुम्यांव घेतांव तेन्ना त्याच जेजूक आमच्या काळजांनी आमी घेतांव पूण प्रितीच्या बाबडीनो आयज जायतीं जाणां ह्या जेजूचेर भावार दवरिनात जायतीं जाणां हें जेजूचें मांस रोगत म्हणून सोत मानिनात पीपल डू नॉट बिलीव टुडे आनी प्रितीच्यानो लोक सोत मानिना जायते पावटी पूण देंवचार पासून सोत मानता देंवचार पासून सोत मानता हें जेजूचें मांस रोगत म्हणून देंवचार पासून जाणा आनी तेकाच लागून तुमी जाणा न्हू सोयतानाची इगोर्ज आहा म्हणून सेटनीक चर्च नकोत तुमी आसा सोयतान जेन्ना आपणाची पुजा कोत्ता तेन्ना तांकां कितें जाय पडटा एक सांतिस्म जावं पडटा एक पार्टिकूल जाय पडटा इगोर्जेक सान आनी कुम्यांव लोक विकता म्हणून जाणान तुमी विकता लोक 80,000 स्टार्टींग रेट 80,000 स्टार्टींग रेट लोक व्हरोन विकता कुम्यांव प्रितीच्या बाबडीनो आनी खंयचेच इगोजेन वचोनात फकत कातोल्क इगोजेन जो कुम्यांव आसा तो लोक विकता ते थंयसर सोयतानाचे गोजेन घेतात आनी मागीर बोश्टायतात डेसक्रेट कोत्तात प्रितीच्या बाबडीनो जेन्ना आमी जेजूक सांतिस्मान पळयतांव जेन्ना मांसा रोगतान आमी ताका आमच्या काळजांनी घेतांव तेन्ना ही जागृताय आमचे मदें आसूंक जाय हांव घेता तो उंड्याचो कुडको न्हू हांव घेता तें जेजूचें मांस रोगत USA घडलेली एक घडणी सांगता तुमकां बॉस्टन म्हणटा थंयसर घडलेली ही घडणी धर्मवाद्यांनी फॅनेटिक्स हांणी इगोर्जेचेर आक्रमण केलें नाच जालो थंयसर वचोन तांणी जोनेलां फोडलीं बांक मोडून घातले आनी ते थंयसर ताबेर्नाकलाशीन पावोन कितें केलें ताबेर्नाकलाशीन पावोन थंयसर कुम्यांव काडलो जोमनीर उडयलो आनी हे भाशेन बोश्टावपाक ताणें ट्राय केलें आनी थंयसरलो एकलो पळय आहलो तो क्रिस्तांवाचेर सारको आड आहलो ताणें तो कुम्यांव थोडो काडलो आपल्या बोल्सान घेवन तो गेलो थंयसर बाजारान कोण एकलो शेतकामती आसलो
आनी थंयसर तो शेतकामती क्रिस्तांव म्हूण ह्या मनशाक खबर आसली आनी तो त्या शेतकामत्याक पळोवन म्हणटा आरे बाबा तूं इगोजेन वेतालो न्हू जेजूक बोजोवंक जेजूक नमस्कार करूंक आतां थंयसर तुवें वेची गरज ना पळय तुजो जेजू हांगा म्हज्या बॉल्सान आहा असो काडून ताका कुम्यांव दाखयता काडून कुम्यांव दाखयता कितें जालें ताचें आंग आरेन दोल्लें ही गॉट पॅरलायज्ड ऑन द स्पॉट आनी थंयसर ताच्यान चलोंक जायना जालें दुसऱ्यांनी ताका उखलून व्हेलो आनी अर्द्या वरा भितर हो मनीस मेलो प्रितीच्या बाबा भयणीनो कुम्यांवा कडेन केन्नाच खेळ करप न्हू सांतिस्माशीन केन्नाच खेळ करप न्हू कित्याक खऱ्यांनीच तो जेजू जावन आसा आनी आमचो जेजू पोदवेदार जाल्यार प्रितीच्या बाबा भयणीनो आनीक एक घडणी सांगता तुमकां जर्मनी रेगन्सबर्ग म्हणटा ते सुवातेर घडलोली घडणी थंयसर गांव भितरले आसता दोंगरार पाद्रीन वचोंक पडटा एकलो पाद्री एकलो यादनीक पिडेस्तांक कुम्यांव घेवन वेतालो तुमी जाणात यादनीक पिडेस्तांक कुम्यांव घेवन वयता तर यादनीक कुम्यांव घेवन वयतालो पिडेस्तांक आनी कुम्यांव घेवन वेता आसतना ताणें मातशें चलोंक पडटालें आनी थंयसर वाटो बरो नाहल्यो तो निसरलो आनी निसरोन कितें जालें जो कुम्यांव घेवन तो आसलो तो कुम्यांव थंयसर जमनीर शेवटलो त्या फादराक दूख जाली आपलो कुम्यांव पडलो म्हणून ताणें तो एकठांय केलो आनी ताणें जेजू कडेन बोगसणें मागलें आनी त्या गांवच्या लोकांक चिंतलें हांगासर कुम्यांव पडोवन जेजू दुखवला म्हणटकूच ताणें कितें केलें ते सुवातेर धाकटुलें कोपेल बांदलें स्मॉल चॅपल आनी प्रितीच्या बाबडीनो कांय वर्सां उपरांत त्या कोपेलान एकलो पाद्री मीस कोत्तालो आनी तो मीस कोत्तालो तेन्ना प्रितीच्यानो ताच्या फुड्यान एक खुरीस आसलो जेजू खुर्सार आसलो आनी तो मीस कोत्ता आसतना ताच्या काळजान दुबाव आयले खऱ्यांनीच जेजू काय म्हणून दुबाव आयले आनी खुर्साचेर तो नदर धरून आहलो आपले मीस तो भेटयतालो आनी जेन्ना तो मीस कोत्तालो हे दुबाव घेवन तो आसलो तो काल्स धरून आहलो त्या खुर्साचेर आहलोलो जेजू जिवो जालो आनी खुर्सार सान हात सोडून जेजून ताची काल्सूच काडून घेतली काल्स काडून घेतली त्या यादनिकाक गोमलें आपले दुबावाक लागून हें जालां म्हणून जेजू कडेन बोगसणें मागलें ती काल्स जेजून ताका परत दिली प्रितीच्या बाबडीनो कितलेच कडेन असले युकरिस्टीक मिरेकल जालेले आसा कित्याक लागून हें जाता काय कित्याक जेजू आमकां उगडास करूंक सोदता की सांतिस्मान खऱ्यांनीच तो आजीर जाला म्हूण येदो व्हडलो देव उंड्या रुपान कित्याक आजीर जाता काय कित्याक तुजो आनी म्हजो ताका मोग आसा Jesus wants to come into us ताका जेजूक आवडो आसा आमची भितर येवंक म्हणटकूच हाका लागून तो उंड्या रुपान तो आजीर जाता तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेन्ना आमकां देवान येदें व्हडलें भाग फावो केलां उगडास दवर देव मरोंक ना देव आसा जिवो आमच्या गोंयांत आमी बरें गीत गायता दिसता दोवो उंडो दिसता तांबडो सोरो शेवतां जेजूची कूड भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू न्हू हें गीत हांगासर गायतात आसतलीं तुमी गायतात भावार्थाचे दोळे तेंच तें दिसता दोवो उंडो पूण दोवो उंडो न्हू तो दोवो उंडो न्हू जेजूचें मांस रोगत तें प्रितीच्या बाबडीनो हेंच आमच्या मनान आमी घोट दवरूंक जाय हेंच आमच्या भुरग्यांक आमी सांगूंक जाय शिकोवंक जाय सदांच जेजूक नमस्कार करूंक तर ह्या जेजूक आल्तारार आसलेल्या जेजूक पदवी आसा ही इज व्हेरी पावरफूल तुजें दूख तुजे प्रस्न ह्या जेजूक कांयच न्हू म्हणटकूच जे भाशेन ब्रादर सांगतालो आमी सगळे जेजूक उबारूंक जाय सगळे जेजूच्या हातांनी घालूंक जाय पूण जायते फावटी आमी कितें कोत्ता जेजूच्या फुड्यान आमी येता आनी आमी म्हणटा जेजू हांव तुज्या फुड्यान येयलां पूण म्हजें टेन्शन म्हजी दूख म्हाका तुका दिवंक नाका हांव मोकडेंच दोत्ता तें कित्याक म्हाका दुबाव पडटा तुकोडें सॉल्व जातलें जेजू इतलो पासून हांव ट्राय कोत्तालो मोकडें जावंक ना तुकोडें जातलें तेकाच लागून आमी जेजू कडेन सरेंडर कोन्ना तें टेन्शन आमी घेवनूच रावता कितें जाता मागीर कितें जाता भलायकी पिड्यार जाता देंवचार आमची शांती काबार कोत्ता सुशोग काबार कोत्ता कित्याक आमी सरेंडर करूंक ना जेजू लागीं ताकाच लागून तो जेजू तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता कोश्ट सोंसतेल्यानो ओजोन भोगतेल्यानो म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलो जेजू म्हणटा वो ना जेजू म्हणटा वय तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो जेजूचेर आमचो भावार्थ ओदीक घोट आमी करुया ओदीक थीर आमी करुया आनी प्रितीच्या बाबडीनो फकत आमी सांतिस्माचें भोजन कोत्ता तेन्नाच न्हय
जेन्ना आमी कुम्याव घेवंक येता तेन्नाच ह्या जेजूशीन आमी हीच भोक्ती दाखोवया, हीच भोक्ती दाखोवया. म्हाका उगड आसा हा आमी दोतोन शिकल्या तेन्ना आमकां सांगलेलें बाबा तूं कुम्याव घेता तेन्ना बेबी तूं कुम्याव घेता तेन्ना हात जोड आनी जेजूक दांत लाय नाका, एक और आदी कांय खावप ना पिवप ना, इतली तयारी आमी करूंक पडटाली. कुमसार जा, कुमसार सारको जावंक ना, कुम्यांक वचो नाकाय. पूण आयज ही सगळी दोतोन आमी विसरल्या प्रिदीच्या बाबडीनो. आयज आमी कम्युनियन प्लेट उजार कोन्ना आनी जेजूच्या कुडीचे कुडके पडटात जमनीचेर, कुडके पडटात. म्हणटकूच प्रिदीच्या बाबा भयणीनो हें सगळें आमी गोठ मनान दवरुया. भोक्तीपणान हांवें जेजूक शिवंक जाय आनी भोक्तीपणान ताका हांवें बोजोवंक जाय. आनी जेन्ना जेजू सवें हांव भोक्तीपण दाखयता, जेन्ना जेजूचो ताळो आयकूंक हांव शिकता तेन्ना म्हज्या जिवितान मिलाग्री घडोवंक लागतल्यो. जेजू जाय तें कोत्तलो म्हज्या जिवितान. तर प्रिदीच्या बाबडीनो हेंच गोठ आमी मनान दवरुया आनी ह्या रितीरान वांटो घेवंक आमी आयला. हो एक बागी सोयेक जावन आसा आमकां जण एकल्याक जेजूशी ओदीक लागीं आमी येवंक. तर जेजूची कृपा, जेजूचो आशिर्वाद आमकां जण एकल्याक मागुया आनी सांतिस्मान आसलेल्या जेजूचेर ओदीक आनी ओदीक आमचो विस्वास आमी घोट करुया. लेट अस स्ट्रेंथन आवर फेथ इन जीसस. लेट अस स्ट्रेंथन आवर फेथ इन जीसस. प्रिदीच्या बाबडीनो तुमकां सांगलेलें मोदें कुम्याव चोरून वतात पासून कित्याक देंवचार पासून स्वत मानता, लोक स्वत मानिना. आनी एक निमाणी घडणी सांगता तुमकां. एका भायल्या देशान घडलेली घडणी, इंडियेक न्हय तें भायल्या देशान घडलेली घडणी. एकलो यादनीक, एकलो पाद्री सकाळीं मीस जाल्या उपरांत तो भायर वेतालो आपल्या मोटरान बसोन. आनी जेन्ना तो आपले गाडयेन वेतालो तेन्ना वाटेर कोण एकली वस्तोरी ताका ताचे कडेन लिफ्ट मागता, गाडी थांबय म्हणटा. आनी हो यादनीक चिंता गोडे ह्या वस्तोरेक आदार जाय, कितें जाय. तर हो यादनीक कितें करता, आपणाचें मोटोर थांबयता, आपणाची गाडी थांबयता आनी ते वस्तोरेचेर नदर मारून विचारता, बाय तुका कितें आदार जाय, कितें हेल्प जाय तुका. आनी तेन्ना ही वस्तोरी ह्या यादनिकाक पळयता आनी म्हणटा, म्हज्या पुताक हांगासर पुरला, म्हज्या पुताक हांगासर पुरला. माय सन इज बॅरीड हियर. आनी ती वस्तोरी नांच जाता. आनी हो पाद्री थोटाकता कितें जालें आसतलें काय, ही बायल कोण जाली काय, कोणाक थंयसर जितो मारून पुरला काय, अशें तो चिंता. ती स्वात माग कोत्ता, येता आपल्या फिरगोजकारांक आपोवन हाडटा, खोरी घेवन ती थंयसर येतात आनी मागीर होणोंक लागता ते स्वातेर. ते वस्तोरीन म्हणलां न्हू म्हज्या चेड्याक पुरला म्हणून हिंगासर, ते होणोंक लागतात, होणोंक लागतात. आनी होणोन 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 तांकां पोती मेवता, बॅग मेवता. कोडे कोणाची हाडां आसत भितर, बॅग वयर काडटात, उकतें कोत्तात आनी पोती बोर कुम्याव तांकां मेवता, पोती बोर कुम्याव तांकां मेवता. तांकां गमन आयलें, ती सायबीण माय तिणें दाखोल केलें आपणाच्या पुताक हांगासर पुरला म्हणून. आनी मागीर कितें कोत्तात, तो यादनीक पुरसांव काडून ती पोती घेवन ते परत इगोजेन वेतात, जेजू लागीं बोगसोणें मागतात. तर प्रिदीच्या बाबडीनो सदांच आमी जेजूचेर आमचो विस्वास घोट करुया. सांतिस्मान आसलेल्या जेजूशीन केन्नाच हेड करप न्हू, हें घोट आमच्या मनान दवरुया आनी आमी ओदीक जेजूचो ताळो आमी आयकुया. आयज जेजू तुका आनी म्हाका कितें सांगूंक सोदता ताच्या पोरमोणे आमी चलुया, जेजूच्यो शिकोवण्यो वेव्हारान घालुया.